ह्या वेळार जेजू आमचे मुखार आसा. ह्याच्या दिसाक हो विशय जो आमी घेतला, जेजूची कोळी ओळख घेवया. Let us know Jesus more deeply. सगळे आमच्या जिवितांत जे कितें घडटा तें जेजूक ताबें आसा. आमी जे कितें दूख, खोस, पिडा वो ह्या संवसारांत जे कितें अणभवतात, कुशलकाय सगळी ताका ताबी आसा. ही इज अवेर ऑफ दॅट. तर ताचीच ओळख आमी दिसान दीस घेवंक गरज. तर ह्या वेळार हिताचे सूर पदवी पासत जो जाणवाई पासत आमी जेजूक दिन वाचुया. आनी सायबा तूंच खरो देव, तूंच खरो रोसनार. तुका सगळी पदवी आसा. तूं स्वर्गार संवसाराचो राजा. ह्या निमतान आमी जेजूक आमचेच किळपण ओळखून नमस्कार करुया. जे वाचप आमी कालच्या दिसाक वाचलोले आनी ताचो दुसरो भाग आयज आमी पयलो पळयतले आनी उपरांत हें वाचप आनी वाचुया.
आयचें पयलें वाचप आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. दर एक वस्तूक एक वेळ आसा आनी स्वर्गार पोंदा दर एका कामाक एक वेळ आसा. एक वेळ जुल्मूंक आनी एक वेळ मरूंक. एक वेळ रोवूंक आनी एक वेळ रोयलोलें उमटून काडूंक. एक वेळ जिबेशी मारूंक आनी एक वेळ बरो करूंक. एक वेळ मोडूंक आनी एक वेळ बांदूंक. एक वेळ रडूंक आनी एक वेळ आसूंक. एक वेळ दूख करूंक आनी एक वेळ नाचूंक. एक वेळ फातर भायर उडोवंक आनी एक वेळ ते परते एकठांय करूंक. एक वेळ एकठांय जावंक आनी एक वेळ कुशीन चरूंक. एक वेळ सोदूंक आनी एक वेळ सांडूंक. एक वेळ सांबाळूंक एक वेळ भायर उडोवंक. एक वेळ पेजूंक आनी एक वेळ शिवूंक. एक वेळ ओगी रावंक आनी एक वेळ उलोवंक. एक वेळ मोग करूंक आनी एक वेळ दुयेस करूंक. एक वेळ झुजूंक आनी एक वेळ शांतीन जिवंक. मनीस कोश्ट करता ताचें ताका कितें मेळटा? मनशा कुडाक देवान एकेरीत भावर करूंक दिल्लो आसा, तो हांव नियाळटां. तो करता तें सगळें दर एका काळा पुरतें करता. पूण जरूय देवान सगळ्या काळांचेर मनशाक नदर मारूंक दिल्या, तरी औरंबाक तावन तें शेवटाक पर्यंत देवान केलां तें कुडकून घेवंक मनशान नजो. तुजे भाशेन आमी ह्या जाणवायच्या पुस्तकान पळयतले आनी ह्या व्हिडिओंत आमी पळयलां सगळें जावन आसा पोलकेपण. ऑल इज वॅनिटी. पूण निमाणे कडेन हो बरयणार म्हणटा, नो युअर क्रिएटर, obey his commandments, because the body will rot in the mud and the soul will return to the Creator. तरी जाणवाय आमकां सगल्यांक मागुया. जेजूच्या पांयाशी आमी आयल्या साहेबा जेजू, फकत तुजो मोग, फकत तुजी उतरां, तुजे उपदेश सासनाक उरतले. जे भाशेन तुवें म्हणलां, स्वर्ग आनी संवसार सरतलो पूण म्हजें उतर केन्नाच सोडचें ना. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass. And आमी जाणां कितेंय ह्या संवसारांत सासनाक उरोना. Nothing remains in this world forever.
everything is passing. There is a time for everything. सगळ्याक वेळ आसा. तर इल्लोसो वेळ आमी जेजूसाचें सारुया. आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक. घोडी आमी आमच्याच प्रश्नांनी, आमच्याच कोश्टांनी, आमच्याच दुखींनी आमी आमचें जिवीत जोड जालां. पूण आमी आमकांच उगडास करुया, ही वस्तू जी आमी अणभवतात ती एका दिसाक वेतल्यो. इवन दीस वायरस, इट वील गो वन डे. पूण ह्या वस्तूंनी फुडल्या स्वातीर ह्या वस्तू मदें जेजूचेर आमचो भावार्थ गोश्ट करुया. Let us strengthen our faith in the divine presence, and also let us try to know Jesus more and more in these times of pandemic. तर जेजूचेरूच जो मनीस भावार्थ दवरता तो बोरभाशेन बोल्लो मनीस. The one who trusts Jesus is a person of hope. He is a person of positivity. कित्याक जेजू फोंडांत मरून फोंडांत उरूंक ना, पूण तो जिवंत जालो. बोरभाशाचो जिवीत ताणें आमकां जण एकल्याक बासायला. रोज बोरभासो आमी आमच्या जिवितान अणभवया, मागुया ताचे कडल्यान. आनीक जिवीत आमचें बोरभाशेन बरयलें जिवीत ताचेरूच पातयेवन आनी ताची आज्ञा जिवितांत आमी सारूंक जेजूची मजत आमकां मागुया. तर निमाणे कडेन हें ल्हानशें बोरभाशेन बरयलें एक गायन गीत आमी पळोवया. Sometimes it's easy to pretend the world keeps turning round and round, and why things going out of hand. I fear my life turns upside down. Give me hope, just a little bit of hope, a little comfort for my soul, and it's gonna be alright. Give me hope, just a little bit of hope,
I know you're gonna take me home, and love will shine a light. In troubled times, we need a friend. We keep on waiting for better times. Help me, God, here I am, alone with all my fears tonight. Give me hope, just a little bit of hope, a little comfort for my soul. And it's gonna be alright. Give me hope, just a little bit of hope. I know you're gonna take me home, and love will shine a light. What has happened to our life? I see empty places, empty roads. We say a prayer every night, just waiting for a sign of hope. Give me hope, just a little bit of hope, a little comfort for my soul, and it's gonna be alright. ओस बोरवासो आमी आमच्या जिवितांत जिवंक आनी जेजूचेर आमचो विस्वास दवरूंक सगळे वेळार आमचें जिवीत ताच्या हातान घालूंक आनी ताच्यो आज्ञा ताचे उपदेश आमच्या जिवितान आमी पाळूंक आमी सासणीक खुशालकाय अणभवूंक ताचो आशिर्वाद हे वेळार आमी आतां घेवया. संस्काराकितल्या वोद्या सत्संगी नोमान कोता सोडून देऊन आदल्यो रीती सेवा दोन नवोदोता सोयमाचे विषय आमचे Господа, Гутамука, Ты ворон обсобават, Сой моте вишой динар, Придича баба камча, Сой дивон путактача, Morgoczekar Santana Gunduya Wakaluya Upsala Taci Modlo Bogacia Uwitatnia Samsarko Kadebona Aleluia, sasna, sasna. Amen. प्रार्थुया. देवा एक अजपाच्या संस्कारांतून आमकां तुज्या कुश्टा मरणाचो उगडास घडोवन दवरला तो तुज्या मास रक्ताच्या पवित्र गुटांची भुक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं आसतना तुजे सुरवणीचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं जो जियेताय आनी राजभोज चलयताय सासूचे आसना. Amen.